आम्ही काय कोणा अगेन्स्ट काय करपा वचना काय ना, आमचं डेव्हलपमेंट करता ग्राउंड लेवलाचेर आनी आमी वयर सरता आनी आमी लोकांक आमी जाय म्हणून लोक आमकां निवडून हाडटा. ते जालें. आयज मिटींग आसलेली भुतानाची इशूक लागून आमी बसला, आमी सगळे आसलेले थिंगा भायर आनी खूब लोक आसलेले गांवचे. येयले आनी डायरेक्ट म्हणटा थिंगा आनी पयला मेंबर्सांक सगळ्यांक आनी हिंग सगळे लमाणीक भरला, लमाणीक बसयला हिंगा. ते लमाणी बसप न्हू, लमाणी मेंबर जावप न्हू आनी थंयच्यान थिंगा आनी डिस्टर्ब जातले मिटींगी म्हणून कोण काही विचारूं ना ताका. परत येयले ते बोर्डाचे फोटो मारता, बोर्डाचे फोटो मारून पळय बोर्डाचेरूय लमाणी भरून दवरला हे सगळ्यांक. हे कितें, हेजे अर्थ कितें? लमाणीन जावप ना मेंबर, लमाणी मनीस न्हू, मेंबर जावप ना, तो ग्राउंड लेवलाचेर काम करता आनी निवडून हाडटा लोकांनी जाय म्हणून. आनी ही अशें आमचे इन्सल्ट करता म्हणल्यार. आनी भायर येताना ती कोण गेली ती लमाणी, अनुषा लमाणी खेके करून हसता. ते इन्सल्ट फील जालें म्हाका थिंगा. हेजो ताजो घोव हांव अनुषा लमाणीचो. म्हाका इन्सल्ट फील जाणा. हांवें ताका विचारलें तूं कोणाक इन्सल्ट करता म्हणून. मागीर ते आबूज जाले. आबूज जावन मागीर कितें म्हणटा ते, ना लमाणी नांव घेतल्यार आपल्याक कुटिनो म्हणटात, एका कुलासो म्हणटात, नांव सरनेम घेवपा न्हू काय म्हणून. ना तुजें उलोवपाचें रीत सारकें नासलेलें म्हणून सांगलें काय. तूं हे जो सांगता पळय सरनेम घेवन आमी काय प्रावड आहा लमाणी म्हणून सरनेम दवरपाक. म्हळ्यार तुजें उलोवपाचें रीत आसलेलें पळय तुजें रॉंग आसलेलें तें. ताका लागून हांवें तुका विचारलें इन्सल्ट टायप कित्याक उलयता काय म्हणून. इतलें जालें. हांव तेचेर आतां कंप्लेंट फायल करता आमच्या जातीचेर. तूं परत लास्ट टायम एक व्हिडिओ पळयल्लो तेजो, ते रॅली जाल्ली भुताने, तेन्ना बी तूं पिल्ले शिल्ले गाळ्यान लास्टाक तूं लमाणे शी अशें म्हणून इन्सल्ट टायप उलयलें तूं. तेन्ना आमी उगी रावलेले. आतां हे जालें पळय म्हाका सारकेंच हर्ट जाला आमचे हेका. हांव हेका फुडें काडटलो आनी आमी आमचे प्रेसिडेंट आयलेले आमच्या समाजाचे आनी आमकां हेंका घेवन फुडें वयतले आमी पुलीस कंप्लेंट करतले. एक वायट नजरेन आनी डिलिबरेटली तांकां चिडोवपाक म्हणून असली जी उतरां उलयता जातीचें नांव घेवन, हें अनफेर आनी अशें आमी जावपाक दिवचें ना. हें पयलें जायती पाटी जालां तरी आमी जायते जाणांक सजमून सांगलें तेन्ना ते कितें म्हणटात, तुमचे सरनेम घेवन आमी सांगतात. सरनेम घेवप आनी तुमी जातीक एक डिलिबरेटली तुमी तांकां एक पॉयंट आवट करून उलोवप हें खूब वायट. हाका लागून आमी हे फुडें कांय वोगी रावचे ना. आमी जायतीं वर्सां जालीं आयकतात. आतां पळया हिंगा इलेक्टेड कोण जाला, अनुषा तर इलेक्टेड जाला तर ताका कोणें केला, लोकांनी केला. तिका रायट कोणें दिल्या, इलेक्शन कमिशनान दिला, गव्हर्मेंटान दिला. आमी कोण न्हू, तूं कोण न्हू ताका सांगपाक की तूं लमाणी यो तूं कोण, तुजें कितें आहा तें तूं पळय न्हू. हाव यू आर इलेक्टेड, हाव मच यू आर वर्किंग फॉर द पीपल. वेन द पीपल आर गेटिंग इलेक्टेड हियर बिकॉज दे वर्क ग्राउंड लेवल म्हणून तर लोक तांकां निवडून हाडटा न्हू. आनी अशें आयज तूं नोको दिसताय SC ST प्रमाणे. त्या आमी तर ते कंप्लेंट केले. अल्ट्रा एक्टा प्रमाणे तूं सोमतेच भितर. देर इज नो अवेलेबल फॉर दॅट वन. अशें आमी हें करपाक ना, जावपाक नाका. आमी पिसफुली गोंयांत आमी पिसफूल रावया, सगल्या बराबर एक मतान रावया म्हणून आमी हें सगळें वयर हाडनासलें. पूण हें चड जावपाक लागलें. एकटो तर अशें आमचे जातीचेर इन्सल्ट करपाक लागलो जाल्यार आमकां आनी वे ना, आमकां आनी उगी रावपाक जावचें ना न्हू. सो वी हॅव टू गो फर्दर. दॅट्स वाय आयज आमी तिचें जें उलयलां डिलिबरेटली आमकां इन्सल्ट करून आमच्या जातीक जें इन्सल्ट केलां हेका लागून आमी सगळे, आमचो प्रेसिडेंट गोवाचो ऑल गोवा बंजारा समाजाचो प्रेसिडेंट, हांव नॅशनल लेवल राष्ट्रीय बंजारा परिशदेचो नॅशनल व्हायस प्रेसिडेंट, सगळे आमचे वांगडी आमचे भाव सगळे आहा ते येवन आमचे जातीक तुमी जे पॉयंट आवट करून जे सांगलां, आयदर यू हॅव टू कम फॉरवर्ड टू से सॉरी फॉर इट, नाल्यार आमी हें फुडें व्हरतले. आमी फाटीं कांय सरचे ना.